रेंट कॅब कोण तरी घेऊन येतालो गेस्ट आणि ताका आमच्या भुरग्यांक सरळ सांगलें बाबा थंय रेंट कॅब अलाउड ना ते बाकी पुलिसाक घेवन थंय जो ड्युटेक पुलीस आसलो मोपा एअरपोर्टार ताका घेवन आमचो नितीन भाल हेणी ताका सांगला हांगा रेंट कॅब अलाउड ना भितर गेल्यार तुमकां फायन पडटली. तेणी खंयचो रिवेंज घेतलो कोण जाणा परतून तेणी काउंटर अटॅक आमच्या भुरग्यार केलो आणि आमच्या अगेन्स्ट हे केला कंप्लेंट केला. म्हणजे आमच्या भुरग्यांनी ताका त्रास केलो कॅस्टांक बी आमच्या भुरग्यांक एकूय फावटी थंय गॅस्टाक त्रास करूंक ना केन्नाच. आमचे भुरगे फक्त सांगताले बाबा हांगा ते बाकी पुलिसांक घेवन हांगा रेंट कॅब अलाउड ना सो तुमी हंजान चला तुमकां फायन बसतली म्हणून. सो तेंच्यांनी ते आता FIR बीन जाले पळय आमच्या भुरग्याचे ती टोटल इलिगल FIR जाल्लेली आहा म्हणजे तितून कांयच तथ्य ना. 9,000ची गरज ना आम्ही 90 जाण पुरे 170 नाका 90 जाण पुरे आम्ही शिव वॉरियर्स मराठा आम्ही आमकां कोणाची गरज ना आहा. आम्ही हे मेसेजी थ्रू क्लियर कट मेसेज दिता आम्ही खंयच्याय पोझिशनाक रेडी आहा रायट टू फायट करपाक खंयसराय आम्ही रेडी आहा. आमकां कमी समजपाचें न्हू. आयज जर रेंट कॅबी बंद केले हांव आयज क्लियर कट मेसेज दिता शिव वॉरियर्सान केले कित्याक केले एफर्ट्स घेतले तुमची दादागिरी कोण आम्ही बंद केले ते. जेन्ना तुम्ही इलेगिलिटीज वाडयली थंयसर जेन्ना तुमचे जे पर्सनल गाडी आयज भाड्याक दितात अजूनय दितात ते थंय टॅक्सी आहा पळय ते सगळ्यांचे न्यू टॅक्सी आहा. आम्ही करता धंदो हांगासर आमचे एसोसिएशन आहा आमच्या एसोसिएशनान 200-250 सुमार भुरगे आहा. आमकां हांव मागता CM सरा कडेन की ऑलमोस्ट आमकां 300-350 परमिटां इश्यू करा रेंट कारीची पेडणेकारांक मोपाकारांक मोपा एअरपोर्टाचेर कोण बिझनेस करता टॅक्सीकार तांकां करा. आमी अजून हो डिमांड करूंक नासलो पूण आतां हेच्या फुडें आमी हो डिमांड करतले. आमी CM कडेन वयतले आनी रेंट कार परमिट्स आमकां इश्यू करा म्हण आमी सांगतले आनी जितले आमचे कोण इच्छूक आहा टॅक्सी कन्वर्ट करपाक रेंट कारीन आनी रेंट कारी सर्वीस दिवपाक तांकां सगळ्यांक आमी ते दिवपाक लायतले गाडयो.